फेब्रुवारी म्हयनो आयिल्लोच मोगा विशयांत जायतें आमी आयकता आनी ह्या रेतीर मंदिरांत आमी मोगा विशयांत आयकता पूण हो मनशाचो मोग न्ही बागार दैवीक मोग आनी ह्या विशेश म्हयन्यांत आमी 3 विशेश रितीऱ्यो हांगासर आसा करता. हे रितीऱ्यो जावन आसात. पयल्या सुवातेर कोंगणी रेतीर. ही कोंगणी रेतीर आमी फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 5 तारखेतावन 10 तारखे म्हणसर हांगासर आसा करता. ह्या रेतीरेंत विशेष रितीन आराधन देवाचें उतर एवकरिस्त आमी हांगासर आसा करता. दुसरी रेतीर जावन आसा कन्नडा रेतीर. एक विशेष पंगड ही कन्नडा रेतीर चलोवंक हांगासर येता. ही कन्नडा रेतीर फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 12 तारखेतावन 16 तारखे म्हणसर ह्या रेतीर मंदिरांत आमी आसा करता. उपरांत येता आमची कोंगणी रेतीर. ही कोंगणी रेतीर फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 19 तारखेतावन 20 आनी 4 तारखे म्हणसर आमी हांगासर आसा करता. ह्या म्हयन्याच्यो हे 3 रेतीरो आमी देवाच्या मोगा विशयांत जाणा जावंक ताच्या विशयांत आमचें जिवीत बांदून हाडूंक हांगासर आमी हे आसा करता. तुमी ह्या रेतीरेक येया तशेंच तुमच्या कुटुंबादारांक ह्या रेतीरेक हाडून येया आनी देवाचो मोग तुमच्या काळजांत तुमी येसो प्रत्येक तरान हांगासर आमचे सांगाता येवन मागात.